ब्रेका उपरांत येवकार. आतां पळोवयात फुडल्यो खबरो. खंयच्याय परिस्थितीत कामगारांक सरकार वाऱ्यार उडोवचो ना. मायनी सुरू करतना संबंदीत लीज धारकांक सद्याच्या कामगारांक सेवेत घेवचेच पडटले आनी तशी अट घालतले, अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिवचल आनी डिंगणेच्या सेझा मायनिंगे वयल्या कामगारांक दिला. कामा वयल्यान काडून उडयतले म्हणून भंयभीत जाल्ले सेजाचे कामगार बेरेस्तारा सकाळी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां सांखळे वचून दिवचल आनी डिंगणे मायनिंगे वयले मेळून 77 कामगार मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे. एक गजाल आसा, आमी जो कोण ते लीज घेतलो ताका कंपल्सरी ज्या लिजार आमचे जे लोक कामाक आसा, ओके, त्याच सॅलरीचेर, त्या वेजीसांचेर तांकां घेवपाक जाय, हें सरकाराचें कंडिशन आसतलें. तशें फाल्यां सकाळी 3 म्हयन्या उपरांत जे लीज फाल्यां सकाळी एक्स वाय झेड कदाचित वेदांताक मेळूंक ना आसत, कोणी तिसऱ्याक मेळ्ळें आसत सुद्दां, जाल्यार कंपल्सरी तांकां त्या लिजाचेर घेवप हो आमचो 100% प्रयत्न आसतलो की तांकां प्रयत्न घेवपाकूच जाय. ताज्या शिवाय आनी दुसरो पर्याय ना. तेणी पयलो जो ऑप्शन सांगला, तेजेर वेगवेगळे हेजेर आमी विचार करता. तुमकां पॉझिटीव ज्या पद्दतीन कशें दिवंक मेळटा पळय, त्या पद्दतीन दिवपाक जाय. ओके, ताजे कंटिन्युअस त्या उलयता.